4 सप्टेंबर 2018 कापुये फेडरेशनान एक मेमोरंडम सबमिट केलें. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर, ट्रायबल मिनिस्टर गोविंद गावडे, चीफ सेक्रेटरी, एजुकेशन सेक्रेटरी and secretary finance and secretary personnel and various departments of Goa government. आणि आम्ही डिमांड केलो की they should fill the backlog vacancy first of SC, ST, OBC. आणि जो बॅकलॉग वेकन्सी फिल करून ना त्यांनी सेपरेट फिल करतना त्यांनी सेपरेट ऍडव्हर्टाइजमेंट करपाक जाय आसलें आणि ह्यो वेकन्सी त्यांनी फिल करपाक जाय आसल्यो. तेच्या नंतर दे शुड फिल द फ्रेश वेकन्सी. कापुये फेडरेशन has brought a strong objection on the way the reservation policy is followed by the Goa government. Due to faulty implementation of the policy, जो backlog vacancy of SC, ST, OBC भरपूर backlog जाल्ले आसा आणि हेचेर आमी सरकाराकडे आमी मेमोरंडम सबमिट करून रिप्लाय मागलो. आयज पर्यंत आमकां खंयच्याय डिपार्टमेंटान रिप्लाय येवना. आज 45 days जाल्ले कडेन आसा आमी मेमोरंडम सबमिट करून. गोवा गव्हर्मेंटान फाटल्या जुलयान जेन्ना असेंब्ली सेशन जाल्लें तेन्ना गव्हर्मेंटान जो एसटी बॅकलॉग डिक्लेअर केल्लो तितून तेणी सांगलें की 669 बॅकलॉग वेकन्सी आसा डायरेक्ट रिक्रुटमेंट. आता हे जे त्यांनी फिगर दिला इट इज टोटली अ मॅन्युप्युलेटिव्ह फिगर. ते आम्हाला कशी त्यांनी दिला ते आम्ही आता तुम्ही कम्पेअर करून सांगता. 2015 एलएक्यू लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली क्वेश्चनर आणि 2018 क्वेश्चनर एलएक्यू कम्पेअर केली जाल्यार तितून अशें दिसून येता 2015 टोटल वेकन्सी अनमार्क फॉर एसटी वेर 3906 आणि पोस्ट ऑक्युपायड बाय एसटी वेर 2923 आणि बॅकलॉग जो त्यांनी दाखयला तेन्ना 1795 आणि 2018 जेन्ना एलएक्यू त्यांनी सबमिट केलो आणि तो असेंब्लीन त्यांनी प्रोड्यूस केलो तेन्ना त्या एलएक्यूचेर ते सांगता की टोटल वेकन्सी अनमार्क फॉर शेड्यूल्ड ट्रायब इज 2190, पोस्ट ऑक्युपायड इज 1262 and backlog vacancy is only 928. आता 2015-2018 हेचे भितर कांयच रिक्रुटमेंट जाल्लो ना. पयलो मायकल लोबो स्टेटमेंट केल्लो आणि तेणी सांगलें की 2012 कांय रिक्रुटमेंट जावना म्हणून. आता 2015-2018 जर रिक्रुटमेंट जालो ना जाल्यार हे इतले डिफरन्स कित्याक? 3906 2015 बॅकलॉग आसलो 2018 आता तो 2190 जालो. How can be so much difference? Backlog have to be advertised first. You cannot advertise backlog and the fresh recruitment together. आज तांच्यांनी 2014 हेच तांच्यांनी केल्लें आसा की दोनूय वांगडा अनाउन्समेंट करता. सो कितें आता एसटीचे पोस्ट आसा पळय ते कमी जायत वयता. दॅट इज द रिजन जे आम्ही अप्रॉक्सिमेट फिगर काढलेलो आसा 50,000 गव्हर्नमेंट सरकारान जर तर 12% तर एसटी कम्युनिटीक दिल्ले आसा जाल्यार थंयसर फक्त 2900 कित्याक? वाय नॉट 6000? इज इट I want to ask the government की आज एज्युकेटेड लोक ना हांगासर, क्वालिफाईड लोक ना. डू यू वॉन्ट टू से दिस? पीपल आर cheated over here. जर तर ते म्हणटा की 27% is OBC जाल्यार आउट ऑफ 182 their post is 45 declared. त्यांचे आसपास जाय 49 म्हणजे त्यांचे 4 पोस्ट खाल्ले थंयसर. सो हो सरकार जो आसा पळय actually this is a fact right now. आज खुबशे म्हणटाले की रिझर्वेशन, why do we require reservation now? The discrimination which was going years before is still going on.